इश्टिनो तियात्र आनी तियात्रीचे कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार। इश्टिनो तियात्राचे माचयेर तियात्रान कांतारां म्हटल्यार ती कांतारां बोलत्याच कारणाक लागून आमचे जे पुर्विल्ल्या काळार तियात्राचे सुरवातेक पासून मोदलें जें गॅप आसता तें सेटींग चेंज करपाक वो दुसऱ्या कलाकारांक न्हेसपाक संदी दिवपाक ह्या कारणाक लागून ही कांतारां तियात्रान माचयेर घातलेली। पूण आयज ही कांतारां एक तियात्राचो मुखेल भाग जावन गेला आनी कांतारां मुखेल भाग जावन गेला म्हणटच ताचे बरोबर कांतोरीसूय आमचे तियात्राचो एक मुखेल भाग जावन गेला, द मेन पार्ट ऑफ द कास्ट। कांतोरीस जितले तियात्रांनी बरे आसतात तितलेच लोक तियात्र पळोवंक हॉलांनी जावं गांवांनी धांवून येतात आनी जायते बऱ्यांतले बरे कांतोरीस आमच्या तियात्रांनी आमकां दिसून येतात आनी तांतलोच एक बरो कांतोरीस आयज आमचे भेटेक आसा। तो आनीक दुसरो कोणूच न्हय, तुमचे आमचे सगळ्यांचे आवडीचो कांतोरीस बाब सेवियर गोब। सेवियर बाब, तियात्र आनी तियात्रीचे कार्यावळीक तुका हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार। खूब बरें दिसलें आयज तूं आमचे मदें आसा तो पळोवन। सुरवातेक हो कार्यक्रम फुडें वतलो जाल्यार तुजी सुरवात तियात्रांनी कशी जाली तें जाणा जावप आमकां चड गरजेचें। ओके, हें हांवें जायते इंटरव्यूचेर सांगलां पूण आयजूय सांगता। हें सुरवातेक हें जावंकूच जाय स्टार्ट, हें जाता पळय तें। सो सुरवातेक हांव बॉम्बे सुमार ते 12-13 वर्सांचो आसतना सी आल्वारीस अंकलाच्या तियात्रान नाचलो आनी थिंगा नाचोंक पावलो म्हटल्यार कहो वेरी शॉर्ट इन सांगता तुका। आमच्या बरोबर एकलो भुरगो काम करी, तेन्ना हांव काम शिकोवंक वयतालो, ल्हान आसलो पूण ते ओकीन म्हाका दवरलो ते एजीचेर कोण कामाक दवरना तुका शिकोवंक लागून। सो हांव थिंगा सदांच कांतारां म्हणटालो आनी मागीर तो हांव म्हणलो आमच्या थिंगा म्हणलो एक तियात्र आहा सांताक्रूज वाकोला, त्या फेस्ताच्या एवरी इयर फेस्ताक तेंचो तियात्र जाता। सो थिंगासान म्हजें ती स्टार्ट जालें। त्या तियात्रान तुवें पयलें कांतार म्हटलें? त्या तियात्राक हांवें पयलें कांतार म्हणलें, एक कॉमेडी म्हणलें आनी एक डिसेंट म्हणलें, तें लोकांक बरें आवडलें। सो तें आवडलें मागीर तें जावप कितें तें पळय आतां। जॅक ऑफ इस्टर बायकला म्हणटा पळय तो, तेजो एक स्टोर आहलो हिंगा बायकला ग्लोरिया चर्ची कडेन। सो थिंगा हांव सदांच ताका वळखितालो, सदांच मेवतालो कितें सिनी टायम्स पेपर पळयतालो आनी सो तो म्हाका म्हणलो, म्हजें नांव बी जाणालो तो कित्याक सदां मेवतालो। झेवियर म्हणालो काल म्हणाल तुवें बरी कांतारां म्हणली। हांवें म्हणलें अंकल तूं आहलोय तियात्राक? पळय म्हणालो आपूण आहलो, आमची सोयरी आहा म्हणून काल थिंगा फेस्त म्हणून आपूण येयलो तियात्राक। सो तुजी दोनी कांतारां आपणाक एकदम बरी लागली, तुका आपूण हेच्या सी आल्वारीसाच्या तियात्रान घालता म्हणालो। हांव ताका पळोवंकूच उरलो सी आल्वारीसाच्या तियात्रान। हांवें म्हणलें अंकल तूं सोद सांगता बेश्टी म्हजी फकाणां गुंतय। ना ना आपूण सारकें सांगता म्हणून। आनी हांव जाणा आसलो तो कॉन्ट्रॅक्टर, सगळ्या तियात्रांचे कॉन्ट्रॅक्ट घेतालो तो। हें करून म्हाका रोखडेंच सी आल्वारीस अंकल सी आल्वारीसाच्या तियात्रान म्हाका चान्स पडलो आनी म्हाका तेणें मागीर अमक्या कडेन प्रॅक्टिसीक धाडलो। अमक्या जाग्याचेर ते प्रॅक्टीस मारतात, तूं थिंगा वच, आपणें ताका सगळें सांगलां तुजें। सो हांव गेलो थिंगा प्रॅक्टिसीक आनी मागीर सी आल्वारीस अंकलाक मेवलो। तो म्हाका म्हणलो, म्हाका पयलीं तेणें देरा कडेन उबो आहा पळय तो, कितें जालें चेड्या म्हणलो। हांवें म्हणलें अंकल म्हणलें म्हाका म्हणलें जॅक अंकलान धाडला। आं वय वय सांगो म्हणालो तो। मागीर बरें म्हणाल तुजो ट्यून म्हणाल ताका दी, कोणाक आमच्या बँड रोको अंकलाक ट्यून दी। हांवें म्हणलें बरें, ट्यून बीन दिलो आनी मागीर पत्तो येवन थिंगाच उबो रावलो हांव। आतां जायतो गजाल ते आसाय ते प्रॅक्टीस करतात, जायतो गजाली चेड्या दिवंक ना ती आजुनी ट्यून? हांवें म्हणलें दिलो म्हणलें। बरें म्हणालो तूं वचा न्ही तियात्राक म्हणालो एक लास्ट प्रॅक्टीस पळय आहा, आपूण जॅक अंकलाक सांगलो तुका मागीर यो तेन्ना। बरें म्हणलें। वाटेर गारा वयता आसतना चिंतूंक पडलो, हेणें म्हणलें म्हज्या लागीं कांतार लागून म्हणून घेवंक ना आनी म्हाका तियात्रान घालता। म्हाका मातशें हें जाल्लें कळ्ळें न्हू, म्हणजे
येदो व्हडलो डायरेक्टर तो येदो व्हडले तियात्र चलता आनी हांव पयलेच फावट व्हडले तियात्रान नाचता म्हणून एटलीस्ट मातशें म्हणून कितें एक बेर सेव कोरस पूण तेणें म्हणून घेवपाचो न्हू दिसना तुका एज अ डायरेक्टर तूं जाल्यार कितें करता आसलें तूं म्हाका सांग. ना नवो भुरगो म्हणटच म्हज्या हिसपान जावंक जाय आसलें वो फुडें ताच्या मनान आनी कितें असलें जायत मागीर उपरांत तुवें ताच्या तियात्रान कांतार म्हटलें. हय आनी ते तियात्रान कांतार म्हटलें आनी ताका ती कांतारां दोनीय लायक जाली पूण एक कांताराक म्हाका रिपीट आपयलो कॉमिडियन कांतार म्हणटालो म्हणजे चेडवांच्या वयर म्हाका म्हणालो चेडो म्हणालो तियात्र काबार जाले उपरांत बरी कांतार म्हणलें म्हणालो तो पूण एक पळय ते चेडवांचे कांतार पळय म्हणलें न्हू ते म्हणालो आनीक म्हणनाका तूं म्हणलें हांव कितें रावलें तें आनी क्वेश्चन विचारूंक ना ते कडेन कित्याक म्हणनाका ते पळय म्हणालो तुजे एजी प्रमाणे म्हणाल ते कांतार तुका म्हणालो उपना तूं म्हणाल सांगताय हें चेडवांचें हिंगा उकटें आसता हिंगासान वारें वयता हिंगासाने वारें वयता आनी तेन्ना न्हू वॉटेवर तेणें तुका सांगलें म्हणजे तुज्या सारक्या भुरग्याक त्या टायमार तसलें त्या टायमार तें कांतार न्हू सारकें मागीर तें तुवें कांतार बंद केलें तो हांव म्हणाल एकूच कांतार म्हणालो बंद केलें आनीक मागीर फुडें तो तियात्र नाचल्या उपरांत मागीर कितें मागीर तियात्र मागीर ते नाचून जाय ते वर्सां हांव बॉम्बे आसलो अबावट 9 years कितें बॉम्बे काडलें आनी मागीर हांव गल्फाक गेलो आनी मागीर थिंगा कळ्ळें कोणाक एक तेन्ना म्हाका बाब झेवियर म्हणटाले आमी तेन्ना ल्हान न्हू बाब झेवियर म्हणटाले सो म्हाका थिंगा तो मनीस तो डायरेक्टर येयलो तेंचो आलेशिंदे माशे म्हणून तो डायरेक्टर म्हाका म्हणालो तियात्र घालता म्हणालो सो तुका नाचपाचें हें आहा म्हणलें हय म्हणलें सो हांव तियात्राक गेलो थिंगा एसआय गेलो थिंगा जायते इन्सिडेंट जाले तें सगळे इंटरव्यूचेर सांगलां सो म्हाका हिंगा आनी तो कंटिन्यूस करूंक नाका सो तेऱ्या इन शॉर्ट तुका सांगता हांव तो एक ड्रामर आसलो तो म्हाका जाय तेल्ले बीट मेळना जाले ते कडेन सो हांव सांगता ताका मातशें हें बीट जाय तो म्हणटा तुमी म्हणटा सगळे म्हणटा तियात्रीस येतात कांतोरीस म्हणटा आपणाक हें जाय तें जाय म्हणटात सो आपण म्हणाल कितें वाचता तें म्हणाल सारकें आहा म्हणालो पूण हांवें म्हणलें तूं वाचता तें सारकें पूण म्हाका म्हणूंक म्हणलें मातशें भितर सरूंक म्हणलें मातशें कॉम्प्लिकेशन जाता म्हणलें म्हणजे म्हाका जाय ती स्टायलीन कांतार म्हणूंक मेळना तुमी कांतार शिंगात आनी यात म्हणालो सारको हो रागान आनी तूं जाणें थिंगा आदी एक तियात्र आसत कोयटू तेजी समज तो एक 10 एक्टर आहाय 30 जाणां सुमार लोक येतालो म्हणजे एक 20 सुमार लोक येतालो तेजी फॅमिली आनी तेजे फ्रेंड सगळें म्हणून सो मागीर तेणें हांवें हें करना म्हणून तेणें रागान काडलें आनी बोडयो उडयल्यो ड्रामा आयल्यो सकला आतां तूं म्हणाल तुमी व्हडलें उलयतात म्हणाल सगळे सदांच तियात्रीस वाजून दाखय आतां ड्राम कितें वाचून दाखयतलो हांव लातांचेर बी प्रॅक्टीस करतालो पेटांचेर बी वाचतालो तें प्रॉब्लेम ना पूण आतीन पूण ड्रामाचेर वचोंक ना हांव सो आतां लॉस जाल्ली न्हू म्हाका इतल्या जाणांच्यो तेणें ह्यो बोडयो सारक्यो ह्यो उडयल्यो जमनीर तर आमचो तो एक रूममेट आसलो तो म्हाका म्हणालो झेवियर वाजय म्हणाले हांवें म्हणलें कितें वाजय हांव म्हणलें थिंगा तुमी आमच्या रुमान म्हणलें पेट वाजयतात ते वाजय हिंगा तो म्हाका लूल सांगता आतां सगळे लोक उगीच जाले थिंगा काडल्यो बड्यो आनी स्टार्ट केलें कांतार इवन तो बँडाचो पळय मिस्त्री बी आहा ना तेणें न्हू सांगलें ताका अरे कांतार तो म्हणटलो ताका जाय तें हें वाजय न्हू तूं कांय म्हणचो ना तूं वाचतलें ना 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 आपूण वाचता तें सारकें बड्यो गेल्ल्यो आनी वाजोवंक स्टार्ट केलें हांवें म्हणलें मिस्त्री पळय जाता जाल्यार पळय हां सारकें पूण मग तुवें ताका कांतार तुका जाय ते भशेन तुवें त्या ड्रामराक कांतार वाजोवन दाखयलें आतां आमी जाणा ते भशेन आनी सगळो लोक गोंयचे जाणा ते भशेन आनी कुवेटाकूय जे कोण गोंयकार आसताले तेवूय जाणा सगल्यांक खबर आसा की तुमचो कुवेटान एक फामाद ट्रिओ आसलो वय वय आमचो एक ट्रिओ आनी तो ट्रिओ कुवेट खंयच्याय तियात्रान आसा म्हटल्यार साबार लोक त्या तियात्राक येतालो हय हावसफूल जाताले तियात्र तुमचे ट्रिओ आयकुपाक तुमकां पळोवपाक केन्नाय तुमी तिगोय बराबर गोंयां आयले जाल्यार गोंयानूय तुमी जायत्या तियात्रांनी भाग घेताले जाल्यार ह्या ट्रिओ वयर थोडीशी म्हायती दी ट्रिओ म्हणजे हें जालें एक दीस आमी एक स्टार्टींग एक ट्रिओ म्हणलो सॅक्सी सिंगर म्हणून सो तो ट्रिओ लोकांक बरो आमी चेडवान येसन म्हणलें आनी तो ट्रिओ लोकांक बरो आवडलो सो तेन्ना सावन लोकांक कळलें की म्हणजे लोकांक दिसलें की हे तुमी ट्रिओ म्हणत जाल्यार बरें दिसतलें आनी आमी सो कंटिन्यूस केलें जायते वर्सां आनी बरें चल्लें बरें म्हणलें आमी ट्रिओ जाय हे ट्रिओन तुजे दुसरे भागेली कोण आसले
कॅजिटन de सावंटे आनी मार्कूस वाज आनी तिसरो तूं. आनी तिसरो हांव. ओके. हे तुमचे ट्रिओन चडशीं तुमची कांतारांची तुमी म्हणटाले हय. ट्रिओ जावं वयर कसलीं कॉमेडी कांतारां जावं वो ती सिरियस कांतारां जावं हीं कांतारां तुमी कशीं तयार करताले? एक्चुअली पयलीं आमी डिस्कस करताले हे कांताराचेर केहें करया आनी केहें करया आनी चडशीं कांतारां ते त्रियो चडशे हेणें काडल्या मार्कूस वाजान. हय. सो मागीर ते बराबरी म्हणप मागीर ते आमी मेळप एकामेकाक डिस्कस करप हें उतर हिंगा पडूंक जाय हें उतर हें जावंक जाय डिस्कस करताले. ग्रूप ना पयलो हांव येयलो पयलो हांव येयलो सोडून मागीर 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 मार्कूस येयलो दिसता मागीर कॅजी येयलो लेट येयलो पूण हिंगा आमी तितलें हें जावंक ना त्रियाचेर हिंगा आमी तितले आमी बराबरी आमकां मेळोंक ना आमकां तियात्रान घालूंक दुसरे आमकां डायरेक्टर हिंगा मातशें दुसऱ्या भाशेन न्हू क्वीट कितें आहा क्वीट कितें सडन डायरेक्टर आहा ते म्हणटाले हांव ओके बरें म्हणटात थिंगा तितलेच हिंगा कितलेच एक्टर आहात डायरेक्टर कितलेच डायरेक्टर आहात कितलेच एक्टर आहात सो तुज्यान म्हणूंक जायना एका घाल तेका घाल तेका घाल तेका घाल तें हें म्हणूंक जायना. सो तरी आसतना आमी एका रोजरी फन्साच्या तियात्रान हो त्रियो म्हणलो आमी आनी हिंगाय आमी बरे फेमस जाले. उपरांत हांव म्हजी इंडिविज्युअल सोलो म्हणटालो कांतारां म्हणटालो सो प्रॉब्लेम ना म्हजो. आनी ती जेन्ना पळय हांवें जितली पळय आयज पासून हांवें सोलो म्हणल्या जितलें आयज पासून फ्रॉम बिगिनींग टू टुडे बिगिनींग म्हणजे म्हाका एक बॉम्बेन आसता पळय तेन्ना एक म्हजो फ्रेंड काडून दितालो हांव 12 वर्सां 13 वर्सां आसतना म्हाका कंपोजींग म्हणटा तें तितल्यान आहलें. पूण जेन्ना हांव क्वीट गेलो हांवें आयज पासून कोणाचोच कांतार घेवन म्हणोंक ना. बराबरी कांतार म्हणल्यार ती म्हणचीच पडटा कोणाची आसता पळय ती म्हजी म्हणणो तो म्हज्यान. सो आनी ती तेज्यानूय म्हणणो तो आपणाक लागून तुमी हें जाल्यात म्हणून जरी तर आमी म्हणना बराबरी जाल्यार ती कांतारां एक जाण एक दुयेट आसता एक त्रियो आसता एक चूक आसता जेन्ना सगळे शेअर करून म्हणटा पळय तेन्ना ते कांतार दिसता नाजाल्यार तुवें सोलोच म्हणटा पडल्यो. सो आयज पासून हांवें सोलो पळय म्हणल्यार आयज पासून गोंयांत तियात्रान वयट लागून हांवें केन्नाच कोणाचे सोलो घेवंक ना म्हजें ओन आनी इवन ट्यून लागून न्हू हांवें म्हजें ओन यूज केलें. एक म्हाका व्हडपण घे ट्यून हें केलें पळय तें कांताराक म्हणी काडटा पूण ट्यून लागून हांवें पळय काडलें न्हू तें म्हाका म्हजे जिवाक व्हडपण दिसता दुसऱ्यांक आनोक दुसऱ्यांचें कितें पळय तें. सो आतां तूं सांगता ते प्रमाणे ट्यून पासून तुवें तुजे ओन ट्युनाचेर तूं कांतारां म्हणटालो. हय. ओन ट्युनाचेर कांतारां म्हणटालो म्हणटकूच ती तुजी ओन कांतारां डिफरंट बिटाचेर आसतात वो तुका एका उमकेच स्टायलीची उमकेच बिटाची कांतारां म्हणूंक आवडटात? ना हांव चडशीं डिस्कोचेर म्हणटा रेगेचेर म्हणटा कांतारां. ओके. पूण जेन्ना तूं सब्जेक्टा प्रमाणे तुवें ट्यून करचो पडटा तें मिस्टेक आतां एक समज एक सॅड कांतार म्हणटा तूं डिस्को बीट मारतले तेका ओ रेगे मारतले तेका ना. सो थंयसर तुवें तुजो ट्यून बीट सगळें चेंज करचें पडटा सगळें चेंज करचें पडटा. सो त्या हेच्या प्रमाणे सब्जेक्टा प्रमाणे हांवें कांतार ट्यून काडटालो आनी कांतार घडटालो. सो तें म्हाका एक एकदम हें दिसता. पूण मोस्टली पळोवपाक गेल्यार जायते जाण म्हणटात झेवियर इज द रेगे किंग ऑफ कोंकणी स्टेट. ते लोकांचें म्हणप तुजी ती कांतारां एका रेगे ह्या बिटाचेर चड लोकांक आयकूंक मेवली अशें कितें दिसता म्हाका. दोनूय रेगे प्लस डिस्को आनी सोलाचेर व्हेरी रेर कांतार म्हणल्यार सोल म्हणजे स्लो कांतार जाता ती केन्ना की लुकेस म्हणजे दुसरे भाशेचे सब्जेक्ट. पूण ही पळय कांतारां हांवें पळय म्हणलें न्हू ती उक्ती कांतारां सगळीं आनी वीथ गूड मॅसेज बेश्टी न्हू उक्ती म्हणून कितें म्हणलें तें ना. ईच एंड एवरी सॉंग हांवें टील टुडे हांवें बरी मॅसेज दिल्या लोकांक. आनी हांव म्हज्यान इंटरव्यूचेर सांगता लोक जाण आसतलो कित्याक म्हज्यान कांय इंटरव्यूचेर सांगूंक जायना. सो लोक जाणा म्हजी कसलीं कांतारां आनी ईच एंड सब्जेक्ट म्हणजे एक बरी देखेची बरी मॉरलाची कांतारां हांवें सदांच स्टेजीचेर म्हणल्या आनी हेचे फुडें म्हणटलो. ओके. तुवें आतां बऱ्या मॉरलाची कांतारां म्हटल्यान बरीं कांतारां म्हटल्यान हय. आनी तुका पयलोच तूं आल्वारीस अंकलाच्या तियात्रान आयलोलो तेन्ना तूं कितें तरी एक चेडवांचेर कांतार म्हणून गेलोलो तेन्ना ताणें तुका हाडायलो सांगलें बाबा हें कांतार तुजी इगादीक तुजे एजीक तुका सोबना तूं बंद कर. सारकें सारकें. ताच्या फाटल्यान तुवें कॉमेडी टायप कांतारां वो सार्कास्टीक कांतारां कोणाचेर कमेंट मारून तशीं त्या फाटल्यान केन्नाच म्हणोंक नात वो तुवें कॉमेडी कांतारां म्हणपाक केन्नाय तरी ट्राय केली? ना कॉमेडी कांतारां म्हणटालो तें सांग विसरलो तुका हांव.
कॉमेडी कांतार म्हणटालो कुयटा एक दिसान म्हणटाले कॉमेडी म्हणटालो आनी मागीर एक 2 कांतार म्हजी दिसान इतली बरी गेली सो म्हाका दिसलें हांव चडसो फोकस डिसेंट कांताराचेर दवरतलो सिरियस कांतार कॉमेडीचें कितें जाता जाणें तर कॉमेडी कांतारांत म्हणलें जायना कॉमेडी कांतार म्हणटा तेन्ना कितें लोकांक हांसोंक जाय बेश्टे कॉमेडी कांतार म्हणलें तूं भितर येयलय तें कांय जायना आनी कॉमेडी कांतार म्हणून मातशें इवन कंपोजींग लागून म्हजें इस्पान एज अ कंपोजर म्हाका मातशें टफ कहें दिसता तितून तुजी उतरां दुसऱ्या भाशेन येवंक जाय ओके डिसायन हितून कितें आहा डिसायन हितून तुजें बरी स्टोरीचें ती सांगपाची कॉमेडीचे हितून लोकांक हांसोंक जावं तेन्ना तुजी कॉमेडी इवन कॉमेडी आतां आमी तियात्राक करता बेश्टो कॉमेडीन गेलो हो जायना कॉमेडी तें करून लोकांक हांसोंक जाय तेन्ना तुका कळटा की तूं कितें कॉमेडी केल्या म्हणून आतां डिसेंट कांताराक लोक हांसोना डिसेंट कांताराक लोक तुका ताळी मारतलो बरें जाल्यार कांतार ताळी मारतलो बरें ना जाल्यार तुका लोक ओके सो तें डिफरन्स आहा डिसेंट कांतार आनी कॉमेडी आता सपोज तुका कोणी एक डायरेक्टर आपल्या थिएटरान झेवियर हें आपल्याला की एक कॉमेडी कांतार आहा हय हें कांतार तूं म्हूण म्हणल्यार तुजें रिएक्शन कितें तें कॉमेडी कांतार जरी तर तेणें काडला जाल्यार हांव पयलो पळयतलो कांतार जरी तर हें कांतार म्हाका दिसता लायकीचें ओके हा जाल्यार हांव म्हणटलो म्हाका लायक ना जाल्यार हांव सांगतलो ताका आसूं म्हणटलो पूण तूं इतलो काळ आतां जावं कुवेटान वा जावं गोंया पासून तूं माचयेर कांतारां म्हणत आयला ती सिरियस कांतारां एका मोरलाची कांतारां जायत्या सब्जेक्टांचेर तुवें कांतारां म्हटल्यार जाल्यार तुका दिसता सपोज तूं एक कॉमेडी कांतार म्हणपाक स्टेजीर आयलो जाल्यार त्या कॉमेडी कांतारांतल्यान लोक त्या कांताराचो सब्जेक्ट मॅटर कितें आसा तें पळोवन तुका आसतलो ओ झेवियर कॉमेडी कांतार म्हणून आयला मरे हे कारणाक लागून आसतलो ना 2 कारणां आहा ताका म्हाका कॉमेडी कांतार म्हणपाची प्रॉब्लेम ना म्हणजे कॉमेडी कांतार कॉमेडी बी म्हणून येता डिसेंट कांतार डिसेंट बी म्हणून येता पूण आतां लोकांचें रिएक्शन कितें आहा तें हांव नको लोक म्हणटालो गेले त्या फावटी बरें डिसेंट म्हणलेलें तेणें झेवियरान ह्या फावटी मातशें कॉमेडी म्हणलें बरें येला ते पावटीकूच न्हू झेवियर चडसो सिरियस कांतार म्हणून आयलो हय म्हणजे आनी काय देरेफेंदार कॉमेडी कांतार झेवियर कॉमेडी कांतार लोकांक जरी तर कांतार बरें आसत न्हू लोकांक जरूर लायक जातलें तें डेफिनेटली तूं एक पळय डिसेंट कांतार म्हणटा आसतना तुजी एक वे आहा कांतार म्हणपाची आनी कॉमेडी बी म्हणपाची आहा ती एक वे आहा सो ती तें नॅचरली हांव करतलो डेफिनेटली सो म्हाका दिसता लोक तें लायक करतलो म्हजें झेवियर कॉमेडी कांतार म्हणटा म्हणून कांतार म्हणटा आनी इवन पळय आतां आमी त्रियो म्हणटा एक कितें चौके म्हणटा तितून इल्ली कॉमेडी आसता आमी करता मातशी नॉट पूण आख्खी हें न्हू आख्खो फोकस तुजेर न्हू आतां तुमी जायते पावटी ट्रियो म्हणटाना जावं तुजे कुवेट आसले ते सांगात्या बरोबर आनी कोणाच्याय बरोबर जायते पावटी तुमी बेस बदलून कांतारां म्हणटात कॉमेडी कांतारां म्हणटात जायते पावटी झेवियर म्हणटा तो एक सूट घालून स्टेजीर येवन कांतार म्हणटा तो जायते पावटी एके वस्तोरेचे ड्रेस घालून इस्तीत घालून वा आनी कितें घालून मातशें दिसता हय जाल्यार तुका तें कशें दिसता एक्चुअली कांताराच्या सब्जेक्टा प्रमाणे आमी न्हेसचें पडटा आनी त्या टायमार हांव समज चेवड्यो न्हेसना चडशें चेवड्यो न्हेसलो कितें केन्ना साडी न्हेसली कितें लोक मानून घेता कित्याक आमी तें कांतारच तें आनी आमी ते शो करून ते कांताराचो हें करता सारको बेस्ट उडयता सारकें आमचे हेच्या प्रमाणे कोणी ना आतां दुसरे आमचे गोंयचे जावं फ्रांसीस आसता केन्नाय लॉरी आसता केन्नाय मार्कस आसता सो आमी हिंगा लागून आमचे जायते कॅरेक्टर करून आमी कांतार म्हणल्या जायते कॅरेक्टर लोकांनी मानून गेल्ले आमकां पूण असो सिंगल येवन तुवें आयज पासून गोंयान केन्ना तरी वस्तोरेचो बेस घेवन चेडवाचो बेस घेवन सोलो केन्नाच ना ना केन्ना म्हणूंक ना केन्ना म्हणूंक ना केन्ना म्हणोंक ना ना कित्याक तो कॉमेडी टायप जाता म्हूण म्हणोंक ना वो तुका जी कितें कांतारांतल्यान मॅसेज दिवपाक जाय ती एक दादलोच जावन दिवंक जाय आसली दादलोच जावन दिवंक जाय म्हाका आनी कितें जाता जेन्ना तूं एक डिसेंट सिंगर एक वस्तोरीचे न्हेसोन वस्तोरी म्हणटा मोजेसपण तें लोकांक तितलें हें जावचें ना लोक म्हणटलो कितें हें वस्तोरीचें कांतार न्ही वस्तोरी म्हणूंक जाय ओ डिसेंट कांतार लागून हेच्यान हेंच कांतार हेच्यान डिसेंट म्हणजे दादलो हो सूट घालून म्हणून येता ओके आतां तुज्या कांतारांचे बाबतींत आनीक फुडें उलयतलो जाल्यार जायतीं कांतारां तुजीं लोकान मातशेर आयकल्यान सीडीनी आयकल्यान सीडीनी आयकल्यान हांवेनूय तुजीं जायतीं कांतारां आयकल्यान जायत्या कांतारांनी
तुजो मोरल फॅमिलीचेर आसता. एक बापूय आपल्या भुरग्यां पासत कितले त्रास काडटा आनीक लास्टाक शेवटाक भुरग्यां कडच्यान ताका कितें फावो जाता. हो एक तुजो हे हाचेर तुजी जायतीं कांतारां आसात. मागीर जायते मनीस आपले भलायकेची पर्वा करिनासतना काम करतात, खूब पयशे एकठांयतात आनी लास्टाक शेवटाक ते गोंयां येतात आनी जेन्ना ते आपल्याचें लायफ एन्जॉय करूंक सोदतात ते म्हणसर तेंची भलायकी काबार जाता, तेंचें लायफूय काबार जाता. सारकें. ह्याच विशयांचेर तुजी जायतीं कांतारां आसात जाल्यार हो विशय तुज्या मनान कसो येता? इज इट साम पर्सनल एक्सपिरियन्स तुवें तसल्या कोण तरी मनशांक पळयल्यात वो तुजें काल्पनीक इमॅजिनेशन? ना, म्हणजे आतां पळय, हांव जेन्ना एक आमच्या ग्रुपाच्या एक सोसायटीन रावता, आमच्या सगळ्या बराबरी रावता आमी. आतां सगळे तुमी घेयात आमी सगळे बराबरी रावताय. ते जायतो लोक बराबरी आहा न्हू, कोता एक एकल्याची कितें कितें डिफिकल्टी संवसारान कितें कितें डिफिकल्टी एका मायन पायन कितें केलां भुरग्यां पासत, भुरग्यांनी मायन पाय कितें केलां, घोव बायलेन बाय घोवाक कितें केलां हें केलां. सो तें एक पयलें म्हणटच म्हाका दिसता एक बरी मॅसेज दिवपाची हेच्या वयर. सो ते तुजें पर्सनल हें एक्सपिरियन्स, म्हणजे पर्सनल एक्सपिरियन्स. यू हॅव कम अक्रॉस सच पीपल Yeah. इन योर लायफ. ताचेर तूं तें होय, पूण कोणाचीही गोच्ची स्टोरी घेवन हांवें केन्ना कांतार म्हणून बेस्ड ऑन दॅट स्टोरी. बेज. आतां समज तूं एक माय पाय पयलीं कितें हाडलें आनी मागीर कितें जाता. सो गमता न्हू तें. हांव म्हणना अमक्या घरांनी हें जालें, अमक्या घरांनी हें जालें. एक सांगप म्हणजे एक एडवायस दिवप. म्हणजे तो आतां समज तूं मायक पायक कोणें दूख दिलां तो भुरग्यांक एडवायस दिता हांव, आनी भुरग्यांक कितें जाता तो मायक पायक एडवायस दिता हांव. कळ्ळें की ना? सो तें सो कांतार म्हणटा आसतना हांव एक सब्जेक्ट घेता पूण नॉट दॅट एक्झॅक्ट स्टोरी, ताचेर बेस करून तूं तुजें ओन कांतार करता. आयज पासून हांवें कांतारां पळय कितलीं म्हणलें न्हू, हांव कांतारान कितेंच मिक्स करना. जेन्ना हांवें कांतार म्हणलें न्हू, समज तूं एक बोटाचेर हांवें कांतार म्हणलें, कांतार 3 वर्स 3 कोरस हे बोटाचेरूच सांगतलो हांव. कळ्ळें न्हू? आनी तुका आनी दुसरें आनी कांय सांगतो ना. म्हणजे हें बोट हें जालें मागीर तें कितें सांगतलें आनी मागीर हांव खंय दुसरें आनी केल्ली मदें तितून स्टोरी हाडटलो ना. म्हजें कांतारां सदांच कितें म्हणलें तें हांवें ओन्ली वन सब्जेक्ट त्या सब्जेक्टाचेर स्टार्ट करतलो आनी त्या सब्जेक्टाचेर कवर करतलो. ओके, आतां तुवें इतलीं कांतारां तियात्राचे माचयेर म्हटलीं, कितलीं सुमार जातलीं कांतारां? हेंच प्रॉब्लेम जाता. अदमासान केन्ना उगडासान आमी म्हणटा 200, केन्ना म्हणटा 300. आतां कितें म्हणटलें तुका हांव? समथींग बिटवीन 300 to 500? No, not 500. Not 500. Or 200 to 300? Yeah, 200 to 300, 350 लून म्हणून येता. पण नो, डोंट गो टू 500. Okay. अननेसेसरी कितें सांगूंक सारकें न्हू. आतां इतली समज धर 300 कांतारां तुवें आयज पासून म्हटल्यार, हय, जाल्यार हे 300 कांतारांचो तुकोडेन रिकॉर्ड आहा. आहा. सगळीं कांतारां तुकोडेन बरयलेलीं आहा. थोडी ना. क्वीट म्हणल्या पळय ती ना. कित्याक क्वीट म्हणल्या पळय ती ना जाणें तूं? क्वीट हांवें कितलीं खूब वर्सां काडल्या. हांवें समज 27 years काडल्या क्वीट. सो 27 years म्हणून खूब तियात्र नातलो हांव थिंगा. तो कांतारां तूं जाण आसतली कितले. सो एक 20 म्हणजे 20 वर्सान जर तूं कावंट कर कितले तियात्र जाता पळय. थिंगा तियात्र जाताले केन्नाय वर्साक 6-7 म्हणून तियात्र जाताले इतले. सो एवरी टायम डिफरंट कांतारां म्हणची पडटालीं. ते सब्जेक्ट दुसरे आनी हिंगा म्हणटा ते सब्जेक्टान हिंगा लागू जायनासली. ओके, हांवें म्हणूंक ना केन्ना 300 कांतारां. तुवें आतां इतलीं कांतारां म्हणल्यार तूं एक अनुभवी एक्सपिरियन्स कांतारां बरोवपी, कांतारां म्हणपी जाल्यार आतां सद्याक जायते नवे कांतोरीस पालकार येतात, आपआपलीं कांतारां म्हणटात. ते कांतारांचेर आनी ते सिंगरांचेर, कांतोरिस्तांचेर तुजें मत कितें? तुका दिसता कांतारांचो स्टँडर्ड तियात्राचो वयर सोदता काय तो काला देंवतयता? ना, कांताराचो स्टँडर्ड वयर सोदतात. सगळे सिंगर आपआपणाचे बी कांतारां म्हणटात सगळे आनी बरीं म्हणटात. म्हाका लायक जाता सगळ्यांची कांतारां. तें कांय ना. आमी कोणाक जे कोण ते मागीर नवे जावं पोन्ने जावं कोणूय जावं कोणी जावं ते पळय, जेन्ना कोणी एक सिंगर एक कांतार घेवन येता स्टेजीचेर, तो बरेंच म्हणून घेवन येता न्हू. समज एक डायरेक्टर तियात्र घेवन येता, तो बरोच म्हणून तियात्र घेवन येता. सो मागीर ते सगळें आहा लोकांचेर. लोकांक ते कितें लायक जाता, लोक कितें तेजे वयर कितें म्हणटात ते मागीर ते लोकांचेर. आमच्यांनी कांय म्हणनात. पूण जेन्ना आमी कितें घेवन येता तें बरेंच घेवन येता.
सो आमच्यानी कोणाक क्रिटिसायज करून नजो मजान जाल्यार मजान करून नजो हय पूण आतां तुवें सांगलां ते भाशेन तूं म्हणटा आपणें एक कांतार तर एका बोटाचेर सुरू केलें जाल्यार तें बोटाचेरूच काबार जाता हय शुअर हय शुअर बोटाचेरूच काबार हय. जाता आनी खरेंच म्हणल्यार एक विशय घेवन येता तेच विशयाचेर तें कांतार सुरू जाता तेच विशयाचेर काबार जावंक हय जावंक जाय जावंक जाय जावंक जाय आतां तुजें कांतार बोटाचेर सुरू जाता आनी बोटाचेरूच काबार जाता करेक्ट पूण जायतीं कांतारां असलीं आमकां तियात्रांनी आयकूंक मेळटात तीं बोटाचेर सुरू जातात आनी बियेचेर काबार जातात सारकें हें तुजें हें सारकें तुजें हय. हय पूण सो तूं म्हणूंक सोदता तुका तसलीं कांतारां लायक जाता ना लायक जाता म्हणजे कितें आहा जाणें तूं हांवें जायते जाणांक नोट केल्या हांवें जायते जाणांक सांगलें लागून सो ताका तें बरें दिसना सो हांव ती मागीर चड आनी आयकोंक वचना एक पाटी केन्ना तियात्रान आयकलें कोणाचें कितें आयकलें सांगता ताका हिंगा मातशें हें जाता तें थोडे आयकता थोडे आयकना सो आतां पळय एक एक कंपोजराचे एक एक वे आसता सो तेज्या मदीन कितें आहा तो कंपोजींग करता समज तेणें एक बोटाचेर कांतार सारकें एक भास म्हणटा तुका मागीर तो कितें ते तकलेचेर काबार करतलो हातीचेर काबार करतलो ती एक तेजी वे आहा सो तेका म्हज्यान आतां कहो करेक्शन करतलो आतां म्हाका जाय तें हें हांव करता तेका जाय तें तो करता पूण जेन्ना तूं सगळें सारकें करेक्शन करूंक वयशी जाल्यार मागीर ना, म्हणटा मनीस सारको ना म्हणटलो पूण म्हजें ज्या सब्जेक्टाचेर तूं कांतार स्टार्ट करताय त्या सब्जेक्टाचेर तुजें कांतार काबार जावंक जाय आनी ते कांतार एक विशयाचेर सुरू जाता जाल्यार त्याच हिंगाच विशयाचेर घेवंक जाय काबार जावंक काबार जाय जावंक काबार जावंक काबार जावंक करेक्ट आतां समज तूं कोणें आतां आमी जायते फावटी हांव नोट करता एक डिसेंट कांतार म्हणलें न्हू तितून मागीर आमी पॉलिटिक्स घालताय मदें अननेसेसरी कित्याक कित्याक घालता काय ते म्हणटा लोक थोडे मागीर ताजेच पेटना आमच्या कांताराक हांवें म्हणलें ना तें ना तें तुजे लोक ताजे पेटय ना पेटय पूण तुवें कित्याचेर बेज केलें कांतार तेच म्हण तुका तें एप्रिसिएशन आहाच लोक सगळोच लोक तुका सगल्या फाटी ताळे पेटना पूण कितें म्हणटा बरें कांतार म्हणलें हेणें इट इज नॉट डॅट तुका रिपीट आपोवंक जाय आनी तुका हें करूंक जाय लोक तुका एप्रिशिएट करतात जरी तर तुजें बरें कांतार जालें पूण हिंगासान तिंगा गेलो तें सारकें न्हू आतां तुवें म्हटलें की थोडे जाण कांतारां सुरू करतात कांतार चलतात ते शिफ्ट टू पॉलिटिक्स या जाल्यार पॉलिटिकल कांतारां जीं आमच्या तियात्रांनी आमकां आयकूंक मेळटात जायते जाण म्हणटात ताचे वयर तुजें मत कितें ना एक्चुअली पळय सगळीं कांतारां म्हणूंक जाय पॉलिटिक्स म्हणूंक जाय डिसेंट म्हणूंक जाय कॉमेडी म्हणूंक जाय म्हजे हिसपान कांयच ना कोणूच कितें पळय म्हणटा न्हू म्हज्यान कोणाकूच कांय म्हणना तो ओके लेट देम सिंग देअर वे एक सिंगर आहा पॉलिटिक्स म्हणपाचो एक सिंगर आहा कॉमेडी म्हणपाचो एक सिंगर आहा डिसेंट कांतार म्हणपाचो सो पॉलिटिकल कांतारां जेन्ना आमी आमचे तियात्रीस माचयेर म्हणटात आनीक हे आदी पॉलिटिकल कांतारां जायते जाण आमचे सिनियर तियात्रीस म्हालगडे तियात्रीस आमच्यांनी तांकां आतां स्वर्गेस्त तियात्रीस म्हणून येता ते आमचे मदेनात जायत्यांनी कांतारां म्हटलीं आदी पॉलिटिकल कांतारां म्हणटाले तूं भुरगेचपणींतल्यान तियात्र नासतालो म्हणटूच आदी पॉलिटिकल कांतारां म्हणटाले तांचे मदें आनी आतां पॉलिटिकल कांतारां म्हणटात ताचे मदें तुका कितें तरी अंतर डिफरन्स दिसता डिफरन्स म्हणजे कितें पळय आदी पॉलिटिक्स म्हणटालेच पूण आतां जाता तितलें जायनासलें आदी मातशें उणें जातालें कितें करप पॉलिटिक्स सायड आतां मातशें चड घेवन जाता ते सगळे जाण म्हणटात कांतारां पूण सगळे जाण म्हणटा तेका हें ना म्हणटा ते थोडेच म्हणटा हांव नांव घेना आमच्या खंयच्या एक्टरान जें पळय तें थोडे आहा ते सारको इश्यू हाडटात सारको कितें जालां आनी कितें घडलां पळय तें थोडे आहा ते बेश्टे आयकोन म्हणटात कळ्ळें की ना सो पॉलिटिकल कांतारां पॉलिटिकल इश्यूचेर जावंक जाय वो सर्टन त्या पॉलिटिशनाचेर जावपाक जाय ना पॉलिटिकल इश्यूचेर जावंक इश्यूचेर इश्यूचेर तूं जाल्यार पॉलिटिशियन सारकें करतले न्हू पॉलिटिशियन आपणाक जाय तें करतले इश्यूचेर जावंक म्हजें हिसपान ताच्या पर्सनल लायफाचेर ताच्या ना, ना, घराचेर ताच्या फॅमिलीचेर ना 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 जावंक फावना ना म्हजें हिसपान ना ओके तुजी कांतारां मनशाक चिंतपाक घालपा सारकें टॉट प्रोवोकिंग सॉंग्स इंग्लिशीन आमी तांकां टॉट प्रोवोकिंग म्हणटात तसलीं तुजीं कांतारां असलींच कांतारां फुडाराकूय आमकां आयकूंक दीत राव एरल टीव्हीच्या नांवान तूं आयज आमचे मदें आयलो तुजो मोलादीक वेळ तुवें आमकां दिलो तुजें मोलादीक मत तुवें आमचो हो कार्यक्रम पळयणाऱ्यांक दिलें एरल टीव्हीच्या नांवान तुका काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं आनी तुमकांय देव बरें करूं हो म्हाका इंटरव्यू तुमी हाडून हिंगा दिवंक
आनी जें म्हज्या मनान आहलें तें हांवें सगळें सांगलां. कांय फोट सांगोंक ना, कितें सत पळय तें सांगलां. आनी सजमत तुमकां म्हजो इंटरव्यू लायक जातलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं.